नमस्कार. हांव मेघा मिलिंद शेणय. विश्व कोंकणी केंद्राचे यूट्यूब चॅनल अंतू प्रसार जेवचे यशस्विनी कार्यक्रमाक हांव सर्वांक स्वागत करता. आजी आमगे ओट्टू आसाची एक विशेष व्यक्ती हंगेल नाव श्रीमती लक्ष्मी गुरुदत्त पै. हंगेल एक सांशी ಕಿರು ಪರಿಚಯ ಕೊಂದಿವಕ ಮಳ್ಳರಿ ಹನ್ನಿ B.Com ಪದವೀಧರೆ ಕಾವೂರ್ ಮಂಗಳೂರಂತೂ ಅಷ್ಟೇ ಜಾನ್ವೀಸ್ ಕಿಡ್ಸ್ ವರ್ಲ್ಡ್ ಪ್ರೀ ಸ್ಕೂಲಾचे ಸಂಸ್ಥಾಪಕಿ, ಚೈಲ್ಡ್ ಸೈಕಾಲಜಿಸ್ಟ್, ಯೋಗಾ ಇನ್ಸ್ಟ್ರಕ್ಟರ್, मॉन्टेसरी एज्युकेटर फ्रॉम सर्ट्स चेन्नई आणि तितलेने सेंट्रल रिझर्व पुलीस फोर्स हंतू काम केलेले अनुभव हंका आसा. हंगेले हव्यासू गार्डनिंग, डान्सिंग, पद म्हणचे आणि समाजसेवे. लक्ष्मीबाई तुमका कार्यक्रम स्वागत. मेघा. लक्ष्मीबाई, तुम्ही एक इन्स्टिट्यूशनाचे संस्थापकी, तशीची चाइल्ड सायकॉलॉजिस्ट, योगा इन्स्ट्रक्टर, तशी तुमका एक सेंट्रल पुलीस फोर्सान तू काम केलेले एक अनुभव आसा. हे पुरो एका एक संबंध ना, जाल्यार हे पुरो एक समाज सेवे हाजे एक भाग घी जावन आसा. हे पुरो क्षेत्रांतू तुम्ही तुमगेले एक हेज्जे दवरलेले अनुभव तुमका आसा. हाजे बद्दल कसले सांगू इष्ट पावताच की? येस मेघा, फर्स्ट ऑफ ऑल आमकां हांगा आपोवन आमगेले एक अनुभव शेअर करूंक एक प्लॅटफॉर्म कोण दिलेल्याक तुमकां मस्त थँक्स म्हणटस. ओके मेघा, ॲज यू सेड, तुम्ही सांगल्या म्हणजे प्रति एक क्षेत्र अन्य क्षेत्रात दाखवून टोटली डिफरंट. आता CRPF पोलिसांत आशिल्ली, आतां टीचर जावन आसा, आनी योगा इन्स्ट्रक्टर आनी समाजसेवा म्हळ्यार ह्या पुरो कसं म्हळ्यार इंटरलिंक नाशा पुरो, बट एका एक काही ना काही एक संबंध जरूर आसा कळवा. आनी लायफांतू हांव कसं म्हणचें म्हळ्यार म्हाका ह्या पुरो फिल्डांतू अचिवमेंट करूं जावो, तुगेले एक्सपिरियन्स घेवचा जावो कोण दिलेल्याक ते देवाक कितले थँक्स म्हळ्यार पावना. कसले म्हळ्यार ಕೆಲವು जनाक एक फिल्डान तोच हें करूंक मस्त टायम लागता. तसले कडेन म्हाका प्रति एक टायमार एक डेकेड म्हणत एक 10 इयर्साक म्हगे लायफ चेंज जाला आनी 10 इयर्साक आपास चेंज जाला. सो B.Com जाल्ली आसतना CRPF जॉयन जाल्ली. थंय एक 7 to 8 years काम केलें. ते वेळी दिल्लींतू, काश्मीरांतू, तसले जाग्यार हांव वर्क केला, सर्व केला देशा खातीर. तशी मागीर तें जालें थंय देखून मस्कतांत आमी 15 वर्सां आशिल्लींची, वाडीक जावन जमकली मस्कतांत आशिल्लीची. तशी मागीर थंय थोडे वेळ हांव आपोलोंत काम कोर जातरी मागीर सेकेंड चायल्डान जाताना मागीर म्हाका दिसली की ते चायल्डाक मस्त हांव टायम दिता ना म्हणजे जालें, ताता वळी हुशार ना जावचें तें पुरो जालें. सो काम सोडून घरा बसली. ते चायल्डान आपास मॉन्टेसरी जॉयन जाताना ॲज अ वॉलंटरी जावन हांव वता आशिल्ली तागेले स्कुलाक, म्हगेले धाकली चायल्डान. थंय दाखून म्हाका ते तीन म्हगेले मेंटर म्हूण आपयता जी चित्रानारायण म्हूण म्हगेले मॅडम, तीन म्हणल्यार लक्ष्मी तूं कसले एक कोर्स करचानच मॉन्टेसरी म्हूण. सो येस म्हळ्यार सो सर्ट्स दाखून हांव ऑनलायन काम केलें. थंय दाखून म्हगेलें टिचींग करियर स्टार्ट जालें. आनी अबावट योगा इज पार्ट ऑफ माय लायफ. म्हळ्यार 7th स्टँडर्ड दाखून आमकां तें स्कुलांत आशिल्लें. शिकिल्लें हांव डॉन बॉस्को स्कूल म्हणून, आमगेलें क्रिश्चन स्कूल शिरवा मंचेकल म्हणून आमगेलें गांव आम्मान हांव वडील गांव. तशी थंय त्या टायमार दाखून आमकां ताका प्रोत्साहन दिता आशिल्ली, स्पोर्ट्स जावं प्रत्येकाकूय आमकां प्रोत्साहन दिता आशिल्ली. सो दॅट वॉज द टायम म्हाका तें योगा लायक देखपणू मस्त कडेन हांव केलेलें आसा योगाचें. ताजे नंतर मागीर आपास आनी गार्डनिंग म्हळ्यार हव्यास म्हळ्यार गार्डनिंग हें म्हगेलें हांव न्हू घरकडेच आमी पुरो ग्रो करता आशिल्लीच. अन्ना लोटू वचून वेजिटेबल आनी आमी घरकडे ग्रो करचे, तें एक प्लस पॉयंट. सो लायफाच्या प्रत्येक कडेन दाखून म्हाका काही ना काही थोडे मेळनच पळय. लायफ इज वंडरफूल. एक प्रत्येक हेजे काही नवेच एक्सपिरियन्स मेघा म्हाका तशी. येस, तशी तुम्ही CRPF म्हणून सांगले, हे एक क्षेत्राक वचका जाल्यार कसं पुरा परीक्षा उत्तीर्ण करूका, कसं पुरा शिबीर आसता हांतू? वय मेघा, CRPF म्हळ्यार सेंट्रल रिझर्व पुलीस फोर्स म्हणून ताचें फूल फॉर्म. तेन्ना आमगेले टायमार, दीस इज 30 years बॅक स्टोरी हांव सांगचें. आमगेले टायमार फिजिकली फिट आसलें पुरो आशिल्लें आनी हायट वेट इतलें जावं कॉमन आशिल्लें. बट आतां ताचे खातीर तुका क्लासा वचून NDA एग्जाम्स आनी बरोवचे आसा, रिटन टेस्ट आसा. बट आमगेले टायमार कशें जालें, फिजिकली फिट आसल्यार जाता आशिल्लें. सो तेन्ना उदयवाणींत एक ॲड आयलें अशें CRPFाक आमी भरती घेता आसाची चलये चेडवांक म्हूण. सो म्हगेली अक्का आशिल्ली. अक्काक सांगलें, अक्का म्हाका एक येत तुगो म्हगेलो म्हूण. ती म्हगेल्या मणकेची जाय तुका वचा म्हूण. सो बायसरलेन ती सीदा बँगलोर.
बँगलोरान तूं आमकां फिजिकल टेस्टान जाल्यार ते म्हणलें लॉंग जंप हाय जंप ते केन्नाय कोरनाशिल्लेच आमी स्कुलान तरी आसतना. सो येस पास जाली. बट आमकां एक विशय गोतना की नेक्स्ट डे आमकां अहमदाबाद धाडटा म्हणून आमकां गोतना. सो ट्रेनींग वॉज देर इन अहमदाबाद गांधीनगर 1 year ट्रेनींग. सो इट वॉज वंडरफूल एक्सपिरियन्स. आनी त्या टायमार सगळे मंगळूर या उडपी अंत दाखून हांव एकली चली सिलेक्ट जावन चमकलेली. तेकाच चपूर आशिल्ली. उत्तर कन्नडा दाखून मस्त आशिल्ली बट दक्षिण कन्नडा दाखून चमकलेली चली हांव एकलीच 94-95 सो दॅट वॉज अ प्राऊड मोमेंट. सो आनी एक्सपिरियन्स तांचे ते ಇವತ್ತು तरी द एक्सपिरियन्स इज टोटली डिफरंट. नवोच गांव नवी चेडूं सादारण 1000 चेडूं विंगड स्टेट दाखून आयिल्लीं पुरा. सो द वंडरफूल एक्सपिरियन्स आय हॅड इन माय लायफ. घर कडेन कसं आशिल्लें की जायत म्हणलीत की नक्का कळलें पुरा आशिल्लें. वय म्हगेलें हांव न्हू नर्सिंग भट्ट म्हूण आमी वैदीक फॅमिली दाखून हांव भट मामाल सो इट्स अ बिग फॅमिली. म्हाका 4 जण अण्णा 3 जण अक्का. सो आय एम द यंगेस्ट वन. सो वेल पॅम्पर्ड चेडूं पुरा जनाकय तशी. बट अण्णा तांणी पुरा तांगेले हाजे खातीर तांणी पुरा भायरी आशिल्लेची. अक्कानी पुरा वाडी कोरून न्हू भायरी आशिल्लेची. सो म्हगेले म्हणलें आशिल्लें म्हगेले एकले अक्का प्रभा नायक म्हणून आनी हांव आनी अम्मा तीन कशी पूण हांव म्हाका कन्विन्स केलें ना बा वच्चें आनी येवचें ना म्हूण. सो देवर लायक आसा बा इतली पुरा आमी वॉलीबॉल मॅच अक्कानी वताची अशी कितकी बा सकाळीं वचून सांजेर येवचें म्हणून तांगेले मनांत आशिल्लें. सो तांकां ते पाप चान्स मेळ्ळी. थंय दाखून आमकां बँगलोर दाखून इमिडिएटली नेक्स्ट डे आमकां अहमदाबाद धाडलें ना. बट थँक गॉड म्हगेले अण्णान जेवो म्हगेले अक्कान जेवो सगळे एंटायर फॅमिली मेगा सो सपोर्टीव आनी दे वर फिलींग व्हेरी प्राऊड की तांगेल दुवो बट मामल दुवो आजी काही म्हाका निमिताची तूं बट मामल दुवो न्हू गो पोलिसा आशिल्ली ना म्हूण आतां इतली वर्स जाल्ले येवन कळवाय तशें देखून ब्लेसिंग्स मेगा प्रती एकल्यांक एक ते देवाल ते एक हें नातली ब्लेसिंग नाशी कसलें जायना तशें म्हणलेचशें कळवाय. तशी तुमगेल पोस्टिंग डेल्ली उत्तर प्रदेश आनी काश्मीरान तो आशिल्लें. युजली तितले एक सेफ प्लेसीस म्हणून सांगनाची. थंय कशें आशिल्लें अनुभव? आमकां आमगेलें ट्रेनींग जालें आसतना ट्रेनींग इट वॉज देर इन अहमदाबाद गांधीनगर. थंय जालें आसतना आमकां UP गडवालांत त्या टायमार पोडी गडवालांत UP इलेक्शन आशिल्लें. सो 6 to 7 months आमी थंय आशिल्लीं. नेक्स्ट आमगे हेडक्वॉर्टर 135 बटालियनाचें हेडक्वॉर्टर डेल्लींत नजफगडांत. थंय आमकां थोडे वेळ पोस्टिंगांनी जावन जनरल ड्युटीस. देन वी हांगा तुमगेलें काश्मीराक धाडलें. काश्मीरांत 3 years बक्षी स्टेडियम म्हणून रामबागांत. थंय कशें म्हळ्यार मेगा तुमकां भायर आर्मी जालें म्हणजे भायर न्ही वचून तशी टफ ड्युटी ना. तुमगेली ड्युटी काही जनरल पोस्ट ऑफिसांत एअरपोर्टांत काही टुरिस्ट येताची आनी तेवी कोणाक लेडीसांक मात्र लेडीज ट्रॅव्हलर्सांनी येताची तांगेल सर्चिंग ड्युटी तांगेल बॅग्स हें करचें आनी पोस्ट ऑफिसान ड्युटी तसल पुरा इजी ड्युटी. ऑफकोर्स आमगेले मातशी आमगेले आर्मीची आसताची बट आमकां तसल प्लेस रे आनी मस्त हेवी ड्युटीनी आसना नायट ड्युटी आनी पुरो आसना आशिल्ली मेगा कळवा. सो बट दॅट इज ऑल्सो त्या टायमार आत्तांच्या म्हणकेनी आत्तां पिसफूल काश्मीर म्हळ्यार त्या टायमार इट वॉज रियली बीग टायमार आशिल्लें म्हळ्यार थंय तांगेले बॉम्बिंग हें तें पुरो आशिल्लें त्या टायमार. बट एगेन देवाल दया म्हणून आमकां जेवो आमगेले वट्ट आशिल्ल्यान जेवो तसल कसले एक्सपिरियन्स ते आमकां वी हॅव नॉट एक्सपिरियन्स सच वे. तशीच तुम्ही चायल्ड सायकॉलॉजिस्ट एक कोर्स केलेले आसा. हे एक कोर्स कोरका म्हणून कशी आलोचना येयली तुमकां तेदनाची मत्तेन तूं ना म्हाका एक चेडूआ खातीर एक स्कूल ओपन कोरका म्हणून कसलें आशिल्लें की मत्तेन तूं वय मेगा पण हांव सांगलें म्हगेले स्कुलाची आयडिया स्टार्ट जालें रोहनान म्हगेले धाकली चेडणान स्कुला वताना थंय दाखून स्टार्ट जालें. सो इट्स बीन वी वे देर इन मस्कट 15 वर्स आमी मस्कत आशिल्लीं मेगा. सो मस्कत आशिल्ल्यान जेव्हा खंयचीय फॉरेन कंट्री आशिल्ल्यान वापस गांव येवचें सहज 15 वर्स जेव्हा 20 गांवूच ना. सो हांव वापस येतरी हांव म्हगेले बामणा लागीं गुरुदत्त पै म्हूण तांगेलें नांव. सो हांगेलें निमगेलें इतें म्हाका शिश करचें काशेस म्हाका तुमी सपोर्ट करता काय म्हूण ताका जायत गो तुका आमी घरा म्हाका तुगेलें आमगेलें घर बांद जाता आशिल्लें कावरांत. तांणी म्हणलें जायत गो घरा म्हाका तुका एक सांग चाव हें कोन्नी तपास तूं भायर वचून करचें नाका घरान तूं जाता ना म्हूण. तशें घर करतना घरा म्हाका आनी म्हाका जाणवीस किड्स वर्ल्ड स्टार्ट जालेलें आमगेले घरांतूच विथ ओन्ली 4 kids म्हगेले फ्रेंड्स नेबर्स. थंय दाखून ते ग्रो जाता मागीर आतां कशें जालें म्हण नंबर ऑफ किड्स वेर मोर तशी देखून शिफ्ट केलें. आनी नेक्स्ट तुमगेलें कशें म्हळ्यार चायल्ड सायकॉलॉजी इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट मेगा. कसं जालें म्हळ्यार सन्न चेडो आत्तांचे आमी पळयता ती फुडलीं जाणां हांव तुका सांगलें वी वेर लायक बीग फॅमिली कळवा 7-8 जण चेडूं ओटू राबचे खेळचे गंमत करचे. बट आज कसं आज काली एक घर कडेन एक चेडूं
आनी तें कसं जालें वर्किंग पेरेंट्स आसा म्हूण जाल्यार तें द चायल्ड वील बी अलोन. पక్కనే अम्मा इल्ली संजेरी दिल्ली मोबायल दिल्ली हातांत गॅजेट्स इलेक्ट्रॉनिक कसं जालें चेडूं न्हू तो बैसाना ताका हातांत कसलें आसल्यार दिवन जालें. बट प्रेशियस टायम केन्ना चेडूं आलोटू स्पेंड करचें टायम दॅट इज व्हेरी व्हेरी प्रेशियस. चेडून मनांत कसं आसा म्हणून तें अर्थ करून घेवता तसलें आसता. आनू जावो अम्मो जावो कितले की पाटी चेडूं भायर सांगना. आमकां आतां आमगेले एक्सपिरियन्स आतां कितले की आमगेले चेडूं स्कुलात चेडूं घराची स्टोरी येवन सांगताच. टीचर आज अशी जाली घर कडेन म्हळ्यार कसं लायक घर कडेन शेअर करतली कोणी नाची. ते चेडूक उलयतली कोणी नाची उलोवचें जावचें बिजी आसताची. अम्माक पल्ल्याचें आलोचना घराचें आलोचना तशें आसतना. बट कसलेंय जाल्यार फस्ट प्रायोरिटी कसलें चेडूं चेडूल मनस्थिती कसं जाल्यार म्हळ्यार शांत करून तें आयिल्लें तें मनस्थिती वांच्या सोळ्ळी म्हूण जाल्यार 100% त्या चेडूक मेंटल इफेक्ट जाता. मेंटल इफेक्ट जाले कडले चेडूं कसं जालें आपणे आप म्हाका येवचें शिकचे बुद्धवंत आसा ना बुद्धवंत आसा दॅट इज सेकेंडरी. हांव म्हणटा प्रती चेडूं युनीक आसता. एक चेडूं शिक्षांत बुद्धवंत ना आसच्या पुरो बट अनेकांतू आर्टांत की संगीतांत की बुद्धवंत आसता चेडूं. तशें आसतना फस्ट प्रायोरिटी कसं जाल्यार चेडाल ಒಟ್ಟು ಬೈಸೋನು टायम स्पेंड करचें दॅट इट सेल्फ इज अ सायकॉलॉजी. ते चेडूं केदां निर्भय जावन तुमगेले उलयता अम्मा अशेंच जाल्लें आना अशेंच जाल्लें ताजे ते एक्सपिरियन्स स्कुलाचे ते शेअर करूं शिकया कळवा. सो दॅट इट सेल्फ इज अ सायकॉलॉजी नथींग तुका विंगड मिनींग ना. ते केदां चेडूं तुगेले उलोवचें स्टार्ट करता तुमी मागीर त्या चेडाल बगे भंय जावका म्हणना भिवका म्हणना कळवा. तशी चायल्ड सायकॉलॉजी म्हळ्यार तशी सायकॉलॉजी म्हळ्यार कसं जालें मन वाजोवचें चेडाल मनांत कसं आसा म्हूण वाजोवचें. ते चेडूं आतां आमी येता भितर येता गुड मॉर्निंग म्हणले कडले त्या चेडाल तोंडार एक हांसो विंगड. ते चेडूं भिवून येता भितर टीचर कशें आसता की म्हूण गुड मॉर्निंग म्हण ओडान बॉ मारता चेडाल भंय गेलें ते हांसतो भितर येता. द एंटायर डे वील बी चेडाल सुपर एनर्जेटीक जावन आसता चेडूं कळवा. सो सायकॉलॉजी म्हळ्यार इट इज नथींग बट रिडींग द तितलेच चेडाल मायंड आमी रीड करता पळय फॉर दॅट मॅटर मस्त चेडूं वाल मस्त विधवा तुगेले हें येता. एक चेडूं घर कडचें सगळी परिस्थिती दाखोवन येवन आसता पाप. हांव पळयलां म्हगेले एक्सपिरियन्स इट्स बीन नाव 12 to 13 years. सो प्रत्येक चेडाल मनस्थिती हांव पळयलां घरा दाखोवन येता. घर कडची परिस्थिती आमकां ते चेडालें तोंड पळयलें जाताना सदां बट्टा एक कळटा. ते आमी मागीर कसं करचें बुस्टअप करूंक आमगेले मॉर्निंग सर्कल आनी आसता बुस्टअप करूंक आमी ट्राय करचें एज अ टिचर्स तशी. येस तुम्ही आता सांगले चेडूवान एक घरा परिस्थिती कळटा म्हणून ಸ್ವಲ್ಪ चेडूवांक एक आत्मविश्वास म्हणजे उणें आसता आनी ಸ್ವಲ್ಪ चेडूवाल तुम्ही सांगिल मुखे घरा एक वातावरण तितलें सम आसना. ते ಸ್ವಲ್ಪ पेरेंट्स ते एक एजान तो सान चेडूं नवे विसरता म्हूण इग्नोर करताची जाल्यार मस्त म्हण हांव वजिल्ल्या की ते तशी सुणणारी त्यांनी होड जगताना तांगेले एक मानसिक ಬೆಳವಣಿಗೆ एक कसं म्हणता पर्सनॅलिटी एफेक्ट जाता 100%. हक्क तुम्ही कसं सांगता. आमगेलंतू चेडूं व्हड आनी सान म्हणून आमगेलंतू आमगेले अम्मा जावं मालगड जावं जाल्यार तुमगेले घर काडकुनी आसल्यार सांगता ती पक्कनी बायले मनशान गर्भांत आसतना त्या चेडानाची त्या बायले मनशां भिल्ले म्हूण जाल्यार त्या चेडान निदान आंग कडचें एक हें आसता खंय म्हणटाना ते सान जावन जावं व्हड जावन न्हय ते स्टार्ट खंय चेडान हांव पोट्टा आसतना दाखोवन स्टार्ट करता तशें देखून म्हणचे ते चांग आयकायाची भजन आयकायाची म्हण म्हणचे ताजे खातीर. सो बट एगेन ते तुमकां पक्कनी कळनी चेडान सान आसतना 1 वर्स 1.5 वर्स 2 वर्स तेदान दाखोवन तुमी कसं करता म्हळ्यार चेडाल ओट्टो आसा न्हू ताजी मनस्थिती आमी अर्थ करून घेवच्या पळोवका. अशें पुरो विंगड घर कडेन परिस्थिती एकल एक आसना पुरो जनाल ते विंगड अशा पुरो बट तांतूय कसं जालें म्हळ्यार चेडूवांक तुमी चड ಒತ್ತು दिवून ते चेडाक पाप खंय ते प्रॉब्लम फेस करतास म्हूण पळोवन अगर ताका तुमी साथ दिली म्हूण जाल्यार त्या चेडूं खंडीत जावन तागेले पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंटांतू खंयचेय ताका लॅकिंग येना म्हूण आमगेले एज अ टीचर जावो एज अ सायकॉलॉजिस्ट जावो आमी म्हळ्यार आमी वाजिता ती कितलेकी कडेन वाजिल्लें आमकां ते आख्खी येना एक्सपिरियन्स येना खंयचे एक्सपिरियन्स आमी एवरीडे पळयता ते चेडवांक ते मात्र आमकां एक्सपिरियन्स कळवा. तशें देखून जाल तितले चेडाले मनस्थिती अर्थ करून घेवच्या ट्राय करा. खंयचीक अगर चेडान तुगेले मिस्टेक केला ते खंयचे खातीर कोरनाशा पुरो कसले एक सर्कमस्टेन्स आसूं का कसले एक परिस्थिती आसूं का नवा चेडूं जावं व्हड जावं तशें जाल्यार मात ते रिएक्ट करता जशी म्हूण ते खंयचे खातीरय म्हणून तुमी अर्थ करून घेतले म्हूण जाल्यार चेडूं मागीर प्रती पाटी कसले करता नासता डेफिनेटली तुमगेले येवन शेअर करता मा अशी जाल्ल्या म्हूण सांगची एक हें येता कळवा तशी.
म्हळ्यार एक फ्रेंडली रिलेशन Exactly. दवरका. व्हेरी इम्पॉर्टंट सान आसतना चायल्ड केअर, ताजे नंतर एडल्ट आखी तरी ॲज अ फ्रेंडली तुमी बिहेव करपा शिवाय सान आसतना आसल्या म्हणकेच तांकां रिस्ट्रिक्शन घालून तें करूं ना हें करूं ना म्हळ्यार आसा पळय चेडवांक मागीर बंदी स्टार्ट जाता. तेंय तांकां कसं जालें ओट्टो फ्रस्ट्रेशन स्टार्ट, म्हाका करचें ना विंगड चेडू करतस कळवा तशें देखून. सो त्या पुरा अवॉयड करचे खातीर कसं जालें पुराय फ्रीडम दिवका म्हण ना, खंयचे दिवका आमकां ॲज अ पेरंट आमकां कोत्तस आमगेल्या चेडवांक कसं जावका म्हण. सो थोडेचे दिवचे थोडेचे ना म्हणचे काही शिकोवका पेरंट्सांना. प्रत्येक चेडवान सांगितलें हां वचून घेवया तें ना रे पुता आजी ना नेक्स्ट वीक पळया. सो तांकां चिकी कश्ट दाखयला रे तांणी तुमगेलो टू वाडटाचे कळवा. सो तशी देखून फ्रेंडली आसूं का एक सायड आतां चिकीचे तांकां रिस्ट्रिक्शन केल्या रे तांकां तें बर्डनशें देखपणा चेडवांक ते हाय. येस तशी तुम्ही जान्हवी किड्स वर्ल्ड म्हणून एक तुम्ही स्कूल सुरू केलें. हे नाव कशी तुम्ही आलोचन केलें आनी हे एक स्कूल ओपन करका म्हणून तें एक आलोचन कशी सुरू जालें. मेगा कसं चल्लें म्हळ्यार हांव ॲज आय टोल्ड यू अबावट माय ड्रीम म्हाका एक ड्रीम आशिल्लें सानो म्हगेलें एक स्कूल ओपन करका म्हणून. तशें म्हगेले बामणाल्या सपोर्टा निमित्यान तें स्टार्ट जालें. बट नाव कसं जालें म्हळ्यार इट वॉज ऑलवेज देर की म्हगेले अम्माल नांवार हांव एक स्कूल ओपन करता. जान्हवी म्हळ्यार म्हगेली अम्मा कारण आजी मस्त जन म्हाका जान्हवी मॅम म्हणून आपयताची आनी हांव तांकां करेक्टय करना लक्ष्मी मॅम म्हणून आपय म्हणाच म्हाका जान्हवी मॅम म्हणून म्हणटाचे म्हळ्यार तितली म्हाका तें एक इमोशनली आय एम अटॅच टू दॅट नेम कळवा. तशी तें म्हगेलें अम्माल नांव आशिल्ले निमित्यान तो जान्हवी किड्स वर्ल्ड म्हणून हांव तशी तें नांव दवरलें मेगा. वय एक स्कूल सुरू करता जाल्यार ताका कसं पुरा एक प्री रिक्वायरमेंट्स जेवका म्हळ्यार लायसन्स तसं कसं नाही जेवका की कसं पुरा जेवका जाता. वय मेगा लायसन्स तुका नर्सरी अगर ओपन करची म्हण जाल्यार यू हॅव टू एप्लाय फॉर ट्रेड लायसन्स. तें तुमकां मँगलोर म्युन्सिपालिटी दाखून मेळटा. ताजे नंतर आपास प्री स्कूल खंयचे तुगेलें LKG UKG तें तुका जावका जाल्यार BP ऑफीस आसा म्हगेलें एज्युकेशन काही ज्योती लागी आसा थंय वचून तूं ऑनलायन हें करून एप्लाय करून ताका मस्त पुरा प्रोसिजर आसा तुगेलें डॉक्युमेंटेशन तुवें हें करका सबमीट करका. बट सगळ्या पशी चड हें पुरो मेळटा तुका खंयचें लायसन्स मेळटा. बट स्कूल ओपन करचें जाग आसा पळय दॅट्स व्हेरी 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 इम्पॉर्टंट. आजकाल सिटीन तूं आनी पुरा तुमी पळोवन आसा पुरोची काही तुगेले रोड सायडाक आसता जो फ्लॅटान तूं आसता तशी पुरा लायसन्स दिनाची. बट स्टील सिटीन तांणी कला म्हळ्यार ते जागो ना. बट आमगेल कावर कशें म्हळ्यार इट इज जस्ट 20 minutes ड्रायव्ह फ्रॉम मँगलोर सिटी दाखोवन चिकी आउटस्कर्ट्स म्हूण येता. तशें देखून म्हगेलें स्कूल आशिल्लो जागो म्हाका भरपूर ते गादू पळोवचें मेळटा. तशें देखून आमी पळय किचन गार्डन केला म्हगेल्या चेडवांक हांव तो गार्डना आपोवन व्हरून योगा करयता ना तांगेले केला एक्टिविटी थंय करयता चेडवांक उदक घालून आपोवन व्हरता. सो नेचर वॉक चेडवांक कळवा. सो तसो एक एनवायरमेंट अगर तुमी चेडवांक दिल्ली म्हूण जाल्यार दॅट फावंडेशन इज व्हेरी व्हेरी स्ट्रॉंग चेडवांक कळवा. आनी एक विशय सांगता म्हणून लायक तस मेगा की प्री स्कूल म्हूण म्हळ्यार दॅट इज द फावंडेशन फॉर द चायल्ड. आमकां इंडियान तूं नर्सरी जो ते प्री स्कूल LKG UKGचे तितले एक इम्पॉर्टन्स कोत्ना मेगा. बट आमगे टायमार ह्या पुरा नाशिल्लें कशें की एक बेबी स्कूल आशिल्लें सेकंड सोडता आशिल्ली दनपार येता आशिल्ली कळ्ळें. बट आत्ताचें तशें न्ही. आत्तां ते फस्ट 3 years ऑफ योर Mont 1 Mont 2 Mont 3 आतां प्ले ग्रुप Mont 4 ते फस्ट 5 years ऑफ अ फावंडेशन दॅट शूड बी व्हेरी स्ट्रॉंग चेडवांक. काही तुगेले फोनीक सावंड्स जावो तुगेले बोशे रायटींग वर्क जावो मेमोरी जावो प्रत्येक तूं शिकची खंयची म्हळ्यार ते फस्ट 5 years अगर तूं त्या चेडवाक लायक आनी तूं एज्युकेशनान तूं घाल्ली म्हण जाल्यार क्वालिटी एज्युकेशन दिल्ली म्हण जाल्यार मेगा मागीर नंतर मागीर खंयचेय स्कुलाक घाल्यार ते चेडवाक ही वील नॉट फायंड एनी डिफिकल्टीज रिडींग पार्ट जावो खंयचेय जावो ते फॉर दॅट मॅटर. तशें देखून एक्टिविटीज तूं आमगेले जान्हवी किड्स वर्ल्ड मेनी विडियोज आसा FB पेज जावो यूट्यूब चॅनल्स कोरोना टायमार आमी स्टार्ट केलें. कितले की जनान US जावो UK दाखोवन म्हाका हें घालचें आशिल्लें तुगेले मॅसेज मॅडम ह्या विकान तुमगेले विडियो ये न्ही म्हूण म्हळ्यार घरान तूं आसूत तसो पुरा प्रिपेर करून हांव तांकां फायन मोटर स्किल्स शिकयत आशिल्लें अशी करूं येता दॅट वॉज अ आयडिया कळवा. तशें देखून सो फस्ट खंयचेय पेरंट म्हगेले रिक्वेस्ट कसो म्हळ्यार फस्ट 3 years ते नेग्लेक्ट करूं नाकाचे. काही लायक क्वालिटी एज्युकेशन इट इज नॉट स्मॉल स्कूल ब्रँडेड स्कूल म्हूण न्ही. काही चेडवाक इंडिव्हिज्युअली बसकारान टीचर काही शिकयता तसो स्कूल चूज कराची म्हूण म्हगेली रिक्वेस्ट. म्हळ्यार फस्ट 5 years ब्रेन डेव्हलपमेंट करेक्ट इम्पॉर्टंट खरें वग्गी बरें जाता काही चेडवांक करेक्ट बाय. आतां हांव चेडवांक शिकोवचें म्हळ्यार मस्त कश्ट पेशन्स तितले चड जावका म्हूण सांगताची तितले एक
सुलभ विषय नाही. आता डिग्री स्टुडंट्सा पुणी कसं की सांगून कैद केलं जाल्यार चेडवांक तशें न्ही. तशी तुम्ही कशी एक शिकयताची चेडवांक? मेगा वेरी वेरी डिफिकल्ट टू हँडल. ಫಸ್ಟ್ ಎತ್ತ ಚೆಡುವ ನರ್ಸರಿ ಎತ್ತಾಚೆ ಆಮ್ಗೆ ಫಸ್ಟ್ 3 to 4 months ಖಾಲಿ ಚೆಡುವಾನ್ ರೋಣ ತನಕ ಸಮಾಧಾನ ಕೊರ್ಚಿ ಮಾತ್ರ ಜತ್ತ कळवा तांतूय सण सण 2 वर्सां 3 वर्सां चेडूं. बट एक विशय मेगा एक पटी ते चेडूं तुका एडजस्ट जाल्ली वे ताजे नंतर घरा वचून जाल्यार टीचर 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 म्हणून आसता त्या तोंडांत त्या चेडा. इवन संडे जाल्यार आजी स्कूल ना वे म्हण निमगी ताजे. बट थंय ते तोंडान व्हरची ते एक जर्नी आसता वे. इट्स वेरी डिफिकल्ट. मॉन्टेसरी स्कूलाचे काही वर्क करता म्हण टीचर म्हणो वैवा टीचर वा म्हण तशें. बट इट इज रियली डिफिकल्ट. एज यू सेड हॉट चेडवांक हँडल करचेची के पण इजी आसता. त्या चेडवांक कसं म्हणा तांकां एक ते एंग्जायटी आसता. आना म्हाका सोडून वता तशी यो सांजेर येनात कितकी आमकां न्ही हांगा सोडता कितकी. तो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू ते चेडवाक ते अंडरस्टँडींग करून ते कसलेंय आयकना. ते बॉब पारची सोडल्यार विंगड कसलेंय आयकना ते चेड. तूं ताका धरी उमोदी ना. सो दॅट फस्ट पिरियड आसा फस्ट 3 to 4 months आसा पण मेगा इट्स रियली डिफिकल्ट. आवसका जायना समटायम्स आय विल टेल यू. म्हणटा आमकां स्कूलान तूं इतले जन चेडवांक हँडल करचें हॅट्स ऑफ टू ऑल द नॉट ओन्ली फॉर मी लायक ऑल द मॉन्टेसरी टीचर्स. कारण म्हळ्यार तितले पेशन्स जेवका कळवा. त्या पेशन्स आमकां आमगेल चेडवांक हँडल करतना आसतना मेगा आय टेल यू द ट्रूथ कळवा. बट त्याची यात एज अ टीचर जावन आसतना मॅच्युरिटी आसता आमकां कशी हँडल करचें म्हणून कळटा. खाली त्या चेडाल ಒಟ್ಟು ಬೈಸನು ताका उदक पिवोन की ताका खाण जेवण खावोन की रेडी करून गे अम्म येता इतलेची अम्मा ಬರ್ತಾರೆ इतले सांगून कशी साडी बारताय काडका आमी. सो दॅट वॉज वन मोर एक्सपिरियन्स. बट एज यू सेड लॉट्स ऑफ पेशन्स जावका एज अ टीचर जाताना तशीची तुम्ही टीचर्स ट्रेनिंग वर्कशॉप्स म्हणून वरे तुम्ही कंडक्ट करताची हे हंतू एक टीचर्सांक कसं पुरा शिकचें मेळटा. हंतू पळय एज आय टोल्ड यू बिफोर मेगा जान्वीज किड्स वर्ल्ड म्हणलेलें प्युअर मॉन्टेसरी बेस्ड स्कूल. मॉन्टेसरी म्हळ्यार स्टार्ट केलेलें डॉक्टर मरिया मॉन्टेसरीन. तीन खंयचे खातीर स्टार्ट केलेलें म्हणून सांगता स्मॉल स्टोरी. तिगेले कशी म्हळ्यार ते वर्कर्स मस्त आशिल्ली बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन वर्कर्स मस्त आशिल्ली. सो तांगेल चेडवां खातीर तांणी ओटोवची हें कोर नाशिल्लें. चेडो खेळणो फातरान खेळणो आनी तांतू खेळणो. सो तांचे खातीर तीन कशें केलें म्हळ्यार त्या चेडवांक ಒಟ್ಟು कोर न्हू तांकां एक एज्युकेशन दिवया तांकां ABCD शिकोया या तांकां अशी एक्टिविटी थ्रू शिकोया म्हूण ते एक हंतू तेणें स्टार्ट केलें. तशीच जान्वीज किड्स वर्ल्ड इज ऑल्सो बेस्ड ऑन डॉक्टर मरिया मॉन्टेसरीस. तिगेले हे मेथडॉलॉजी आमी एप्लाय करता तशें प्रत्येक शिकयतांच्या वो तुगेले नंबर्स कॉन्सेप्ट तुगेले लेटर्स कॉन्सेप्ट देर आर मेनी विडियोज कोणाकय पळोवका म्हणचें पळयत FBन तसं तुगेले यूट्यूब चॅनलान तसं. सो प्री प्रिपरेशन कशी आसता. डायरेक्टली तांकां ABCD बोर्डर बरोवन दीस इज ए न्हय. ताचे पशी फुडें ट्रेसिंग वर्क म्हूण आसता मेगा. कितले की टीचर्स कितले की स्कूल ह्या पुरा तांणी करनाचें म्हळ्यार एका क्लासान तूं 40-50 जन आसताचे पाप टीचर्स आनी एक टीचर. सो टीचर्सान चेडवां पळोवची की ABCD बरोवची तशें जाता. तशें देखून बट आमगेल्यान तूं कशें म्हळ्यार एवरी 20 चेडवांक 2 जन टीचर म्हळ्यार एक टीचर इले अंडर 10 चेडवां मात्र येताचे. तशें देखून असल वर्कशॉपा वतना टीचर्सांक मेन कशें म्हळ्यार ಕೆಲವು ಟೆಕ್ನಿಕ್ಸ್ आनी ट्रिक्स कशी ಕೆಲವು चेडवां बिफोर नंबर येना आफ्टर नंबर येना अशी कशी शिको येता म्हणून. आनी थ्रू एक्टिविटीज प्रत्येक फॉर एक्झाम्पल ए आमी शिकयता ती ए फॉर एप्पल. ताचे खातीर ते प्रिंट्स आसता एप्पल प्रिंट कराची एक्वेरियम. आतां आमी पयर रिसंटली पेरंट्साक आपोवन तांगेल करून एक्वेरियम करयलें क्लासांत. सो इट वॉज वंडरफूल एक्टिविटी. म्हळ्यार पेरंट्सांकय कळटा कशी आनी टीचर्स हँडल करताची क्लासांत तूं कशें तांकां शिकयताची म्हणून. एक्वेरियम तांगेल ಒಟ್ಟು ಬೈಸನು ಫಿಶ್ आनी करचें ते पुरा मस्त गम्मत. ट्रेसिंग ऑन सँडा वयरी ट्रेसिंग केलें बोट दाखोवन उदका वयरी बॉडी हाजे वयरी ते पुरा टिचर्साक आमी शिकयताचे. सो टू मेक इट मोर इंट्रस्टींग टीचर्स वर्कशॉप एवरी 3 months or 4 months दवरली म्हूण जाल्यार पुरा टिचर्सान जाल्यार ह्या मेथडॉलॉजी तांणी यूज केल्यार तांकां एक नवेपण येना. टिचर्सान जाल्यार एक नवेपण आज हांव ह्या शिकयतास ह्या एक्टिविटी रेडी करून व्हरका स्कुलाक म्हण एक आसतना मेगा. सो दॅट वॉज आर आमगेले कशें म्हळ्यार टिचरीन प्रत्येक टिचरीन शिकोवका म्हणून आमगेले मनांत तशें. आतां मस्त जनाक एक स्कूल ओपन करता म्हणून आसता जाल्यार ते कशें करचें म्हणून तांकां एक आलोचन म्हळ्यार आयडिया कशें करचें म्हूण आसना.
तुम्ही कसं नाही एक माहिती दिवच्यात की तसं डेफिनेटली फर्स्ट ऑफ ऑल ॲज आय टोल्ड यू फस्ट तुम्ही खंयच्या नमुन्याचे स्कूल इज इट ओन्ली नर्सरी जाल्यार मुन्सिपला दाखोवन ट्रेड लायसन्सीस इनफ मोर देन इनफ अगर तुम्ही ताजे वयर वता म्हण जाल्यार तुमकां आजी लायसन्स जावका एज्युकेशनल हांगा दाखोवन लायसन्स जावका तांणी येताची सायटांनी पुरा पळयतात लायसन्स दिवचे पयशे फुडें तांणी येताचे आतां आमकां एवरी इयर मुन्सिपल कॉर्पोरेशना दाखोवन एकली येता आमकां ट्रेड लायसन्स एवरी इयर आमकां रिन्यू करूं आसता सो एकली येव न्हू बाथरूम्सांनी समज की ना की गॅस सिलिंडर आमी दवरला फायर हें दवरला की ना की ते पुरा चॅक करताचे चेडवाल सेफ्टी चॅक करताचे ते पुरा करून जाता तरी तुमकां लायसन्स मेळटा आनी ताजे नंतर एज आय टोल्ड यू फर्निचर जावका चंदशें एक जागो जावका चेडवांक बस इनफ प्लेस क्रॉस वेंटिलेशन ಒಟ್ಟು ಗೂಡು ಆಶಿಲ್ ತಶಿ ಕೆಲ್ಲರ್ ಚೆಲ್ಡುವಂಗೆ ಸಫಕೇಶನ್ ತಷ್ಟೇ ಕೊನು ಯಾ ಪೂರ ತುಮಿ ಮನ ಅಂತ ವರ್ನು ಮೊಂಚಲರಿ ಪ್ಲಸ್ ತುಮಿ ಕಂಚಿ ಟೈಪ್ ಮಾಡಿ ಕೊರುಕ ಪ್ರೊಫೆಷನಲಿ ಒಚ್ಚುಕಾಕಿ ನಾ ಒಟ್ಟು ಏಕ ಸ್ಕೂಲ್ ಟೈಮ್ ಪಾಸ್ ಆ ಸ್ಕೂಲ್ಕಿ that and all the things will be involving tukka kashi jawka man makka jawka shil megel janmis kids world it should be more than ek chari one day bitar baison abcd shikchi badlaka the child should be ready when he comes out from the preschool tagel complete personality development jaun te chadan bayre yoka so amgel school anta yogas megel sansana cherdu ukg cherdu without prompting tani news reading kartachi कळवा तांगे ल्हानी ताणे इंटरव्यू घेताची ताणी मस्त सकड तुगेले ड्रॉइंग जावं हें जावं म्हणल्यार ओवरऑल तांगेल हाका आमी मस्त तांकां हें करताची पर्सनालिटी डेवलपमेंटाक मस्त आमी इम्पॉर्टन्स दिताची मेघा आतां पेरंट्सांक चेडूं घरकड आसताची तांकां गॅजेट्स दिनाशी आनी कसं पुरो ॲक्टिविटी घरान तूं कोर येता म्हूण पेरंट्सांक कसं नाही आस वय डेफिनेटली मस्त मस्त असतं मेघा बट अगेन इट डिपेंड्स ऑन युअर वर्किंग अवर्स एक हावसून सांजेर 7 गंटे घरकड या 8 गंटेक तिगेल वर्किंग अवर्स आसा म्हूण जाल्यार तीन मागीर घरकड येवन पाप चेडा स्पेंड या तो 5 गंटेक 4 गंटेक आयले हावसूंक आनी कशें म्हळ्यार एक चेडा खंय एक भायर तुगेले गार्डन जॉब होवची की या खंय ते मी टायम इज व्हेरी इंपॉर्टंट विथ माय चायल्ड कळवा खंयचेय जावं सांज चेडू जावं हॉट चेडू जावं कॉलेजा वतल चेडू कसं जाल्यार म्हळ्यार चड इफेक्ट जावचे आज काल यंग जनरेशन तांगेल फोन घेवन तांणी घरा भितर बसली म्हूण जाल्यार मागीर तांकां कोणाला घेवन एक पाटी तूं एडिक्शन म्हणटाच सो त्या पुरा नक्क जाल्यार कसं कोरका तुमगे चेडो आलो तो बैसून संजेर आयली तो वर्का दाखोवन पुरा मागीर फस्ट चेडो वाल्या वचून कसं चल रहा आयचे दिनचरी कशें चल रहा ऑफिसा वतल चलो चले कसं चल रहा ऑफिसान तूं स्कूला वतल चलो चलो रे स्कूलान कसं चल चेडा टीचर्सान कसं म्हणलें कशी तूं डे स्पेंड केल्याची हे आमगे पेरेंट्सा जाल्यार सांगताच ಎಂಥದ್ದು ಕೆಲಸ ಇದ್ದರೆ ಕೂಡ ಆಮೇಲೆ ಕಸಲೇ ತುಮಗೆಲ್ ವರ್ಕ್ असो घराचे असो किचन असो हांव कितले कडेन पळयलां समटायम्स अशी किरगिनेसून गेलेले ते टक्क करचे आनी किचना वचून स्टार्ट काम कितले कडेन आसता पाप म्हळ्यार तांकां इट इज दे आर हेल्पलेस कळवा तशें देखून बट त्या पूर असले कारण म्हळ्यार चेडू आनी ते ग्रो जावची एज मेगा आपस येना 3 वर्सां चेडू ना बात सान आसा आनी 5 वर्सां नंतर हांव त्या चेड्याला उलयत म्हळ्यार ते 3 वर्सां चेडक आनी 5 वर्सां जाता तरी 8 वर्सां चेडक डिफरन्स ना तेन्ना बद्दल ते चेडक जावका म्हूण ना म्हळ्यार सान आसतना आसना तिल मोगू ओड जाल्यार कशें बा म्हूण ते तांकां ते इंटरफियरन्स दिसता मागीर सो जालें तितले पुरा पेरंट्साक कशें म्हळ्यार तुमगेल प्रोफेशनल लायफ अशा पुरो वर्किंग अवर्स व्हेरी हॅक्टीक अशा पुरो हावसो जावं बापसो जावं एंड ऑफ द डे इट्स अ फॅमिली सो ಸಂಜೆರಿ ಒಟ್ಟು ಬೈಸನು ಜವಾನ್ ಕೊರ್ಚಿಗಿ ಕಸಲೇ ಡಿಸ್ಕಸ್ ಕೊರ್ಚಿಗಿ ಕಾಮನ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಜನರಲ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಕೆಲಪಡಿ ಸಿಲಿ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಆಸ್ತಾ ಬಟ್ ಸ್ಟಿಲ್ ते इट इज अ फॅमिली टायम मिस करचेना खंय गेल्यारी विकेंड जावो एवरी डे एक हाफ एन अवर तुमी तुमगेल चेडो वालो स्पेंड करा आनी चेडो ते एडिक्ट जाता मागीर ताका गॅजेट्स नाका मागीर फोन नाका तूं आपणी म्हळ्यार आपणा चेडो तशी सो ते तुमगेल तर्फेने तुमी इनिशिएट घेवका तशी येस लायक एक तुम्ही सांगली ती माहिती आणि एक लास्ट क्वेश्चन कसं म्हणल्यार तुमगेल तुकून कसं नाही एक संदेश आस की वीक्षकांक कसं नाही जनरल 100% मेगा ॲज तुमी पळयलां म्हाका हांव पुरो फिल्डांतूय हांव एक्सपिरियन्स कोरना इनी एक बायली मनशान हांव इट्स 47 कळ्ळें 47 इयर्सान तूं केलां नमुन्याचे पुरो हांव लायफान तूं पळयलां तशें देखून बायली मनशेक स्पेशली बायली मनशेक एक उत्तर कसं म्हळ्यार मी टायम इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट मी टायम म्हळ्यार आमी आमगेल खातीर स्पेंड करचे टायम अशा पुरो यू आर अ वर्किंग वुमन अशा पुरो हावस अशा पुरो बायल अशा पुरो भयणी वन्नी एज अ बायली मनशी तुका मस्त रोल आसा कळवा सान आसतना तूं मागीर बायल मागीर अम्मा मागीर आनी आपास माय जावचें आसा तशी म्हणटाना
प्रत्येकान तुवें मी टायम म्हळ्यार आमगेले खातीर स्पेंड करचे टायम इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी तुमगेले ड्रीम तुमी चेस करूंक खंयच्याय आशा पर खंयची बायली मनशेक अगर तुमकां ते अचीव करता म्हूण आसल्यार विथ द फॅमिली सपोर्ट आसता आसूं का कन्विन्स कोरका प्लस ते कला म्हळ्यार लायफ एक कपटी मेगा ना ह्या लायफान हांव चंद कोरून ह्या मात करता ह्या आनी करूं वचना म्हळ्यार इट्स नॉट गोईंग टू हॅपन कळवा. सो एवरीथींग शूड बी हॅपनिंग इन वन सच वंडरफूल लायफ. मी टायमा कशी म्हळ्यार तुमी तुमगेले खातीर करचे एक्सरसायज. आय गो टू जिम सकाळी उठून हांव जिमा वता ताजे नंतर घरा येवन म्हगेले चेडवाक 10th ताका सोडूं वता पास एक्चुली तो 10th अगत्य ना बट आय वॉन्ट टू ते म्हळ्यार ताणें येवचें मागीर सांजेरी तो म्हाका मेळना ताणें येतना हांव बिजी आसता तशें देखून त्या 20 मिनिट्सांत हांव आनी ताणें बसून उलोवचे विशय मस्त आसता तशी नवो अम्मा अशी नवो अम्मा म्हूण. सो दॅट मी टायम सो प्रत्येक बायले मनशान एन्जॉय करचें आशिल्लें ते तुमगेले टायम तुमी काडूंक म्हाका मेळना म्हूण सांगचें ना मेळना तुमकां यू हॅव टू टेक इट. तशें देखून हेल्थ इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट तांची मेंटल हेल्थ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट मेगा. सो ह्या पुरो तुमी बिजी जावन आसल्यार यू वील बी द हेल्थी पर्सन म्हूण सांगू इच्छा पावता. लायक एक संदेश सांगली ती आणि तुम्ही सांगली म्हणजे मी टायम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट ते मेळटा म्हणून बैसल्यार मेळना आमी ते टायम घेवता लायक एक संदेश सांगलीची तुम्ही तशीची आमगेले हे कार्यक्रमाक आयल्या लेका तुमकां धन्यवाद. थँक्यू मेघा थँक्यू. तशीची आमगेल कार्यक्रम पळयलेले सगळ्या वीक्षकांक धन्यवाद.